आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। दिवाळीची खरेदी खातीर शेनवारा पणजे सयत गोंयांतल्या वेगवेगळ्या बाजारांनी खूब गर्दी दिसताली। बाजारांत आकाशदिवे, पणट्यो, विद्युत रोशनायेच्यो माळो, रांगोळी, नरकासुराची मोवाळी, कृत्रीम फुलांच्यो माळो, सोबेच्यो हेर वस्तू खरेदी खातीर लोकांची ताकतीक दिसताली। तशेंच गांवठी फोव, सादे फोव, काट्टां हांची खरेदी लेगीत लोक व्हड प्रमाणांत करताले। शेनवारा बाजार वाठारा सयत खुबशा रस्त्यांचेर येरादारीची कोंडी जाली। पणजे बाजारांत पोरूचे तुळेन वस्तूंचे दर वाडला, पूण खरेदीची उमेद मात तशीच आसा। दिवाळी खातीर गरजेचे आशिल्ले गांवठी फोव 100 ते 120 रुपया कील दरान विकतात, सादे फोव 70 रुपया कील विकतात आनी काट्टां 20 रुपया 5 नग आसात। बाजारांत आकाशदिव्याचे दर आकार आनी डिझायनाचेर आदारून 200 ते 1000 रुपया मेरेन आसात। मातयेच्यो साद्यो पणट्यो 50 ते 80 रुपया डझन, जाल्यार कलर आनी डिझायन केल्ल्यो पणट्यो 15 ते 40 रुपयांक एक विकताले। इलेक्ट्रीक लायटीच्यो माळी 200 ते 1500 रुपयांक, कृत्रीम फुलांच्यो माळो 30 ते 150 रुपया विकतात। बोटीची बांदावळ चालू आसतना अकस्मात उजो पेटून शुक्रारा रासय लोटलेच्या विजय मरीन शिपयार्डांत स्फोट जावन दोगा कामगारांक मरण आयिल्ल्यान हे शिपयार्ड सील करपाचो आदेश दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी काल दिलो। त्या उपरांत ह्या शिपयार्डाक कुलूप लायला। कारखाने बाशपक खातें, कामगार खातें आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळ हांणी ह्या यार्डाची तपासणी करून ते विशींचो अहवाल जिल्लो प्रशासनाक सादर करचो अशी सुचोवणी क्लिटस हांणी केल्या। शुक्रारा सांजवेळा 5:30 वरांच्या सुमारास ही उजो लागपाची दुर्घटना घडिल्ली। तातूंत 8 जाण कामगार जखमी जाल्ले, तातल्या दोगांक पयर मरण आयिल्लें, जाल्यार हे 5 जाणांक जखमी अवस्थेन गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले। हेर 4 जाणांचेर उपचार चालू आसात, पूण तांची भलायकी चिंता करपासारकी आसा अशें कळीत केलां। बिल्डिंगाचें काम चालू आसतना ही दुर्घटना जाली अशें मुळाव्या चवकशेंत दिसून आयलां। अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष ज्येष्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार हांची एकमतान निवड जाली। परिशदेचे हालींच जाल्ले आमसभेचे बसकेंत हो निर्णय जालो। साहित्य संमेलन 22 आनी 23 नोव्हेंबराक केरळ राज्यांतल्या एर्नाकुलम शारांत AJ हॉलांत जातले। माधव बोरकार हांचे आतांमेरेन 6 वर वताच्यो सावळ्यो, उजवाडाचो रूख, परजळाचें दार, यमन, मळबाचें जनेल सारकिले कविता संग्रह प्रकाशीत जाल्यात। तशेंच तांणी कोंकणी साहित्यीक पांडुरंग भांगी आनी मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जिविताचेर पुस्तकां बरयल्यांत। माधव बोरकार हांच्या यमन ह्या कविता संग्रहाक साहित्य अकादमीचे पुरस्कार फावो जाला। हाचे भायर कोंकणी भाशा मंडळ TMA पै पुरस्कार, विश्व कोंकणी केंद्राचो विमला पै पुरस्कार, गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार, गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी भाशा सेवा पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात। साहित्य अकादमी अनकार पुरस्कारूय तांकां प्राप्त जाला। साहित्य संमेलनाचे आयोजन करपाची जापसालदारकी केरळांतल्या कोंकणी संस्थांनी संयुक्तपणान घेतल्या। संमेलनाक हाजीर रावंक सोदपी प्रतिनिधींनी नांव नोंदणी करूंक सुरवात केल्या। आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता। पदवीधर कोंकणी भाशेचे पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचें प्रभुत्व आसप गरजेचें। अर्ज पावपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा। अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो। अंदूचे रणजी क्रिकेट हंगामाक उत्कृश्ट करतना येजमान गोंय पंगडान आपले पयले लीग मॅचीन चंदीगड पंगडाक 10 आनी 75 धांवड्यांनी हारयलो। पर्वरी क्रिकेट अकादमीचेर जाल्ले एलिट ब गटांतली ही मॅच जिखिल्ल्यान गोंयांक बोनस गुणा सयत 7 गूण फावो जाले। गोंयान पयल्या डावान धांवड्याचो दोंगर उबारून जैताची बुन्याद घाली। ह्या धांवड्या मुखार चंडीगडाचो डाव गडगडलो। तांचो पयलो डाव गोंयच्या बॉलरांनी फक्त 137 धांवड्यांचेर गुट लावन तांकां सुरवातेकूच बॅकफुटाचेर धुकळ्ळे। विशूक दर्शनान आनी निशुंक बिर्लाक मोहितान बाद केल्या उपरांत सैनी हाका दर्शनान बोल्ड करून गोंयाक आकर्शक जैत मेळोवन दिलें। गोंया वतीन दर्शन मिशान 124 धांवड्यांनी 5, मोहित रेडकरान 93 धांवड्यांनी 3, जाल्यार अर्जुन तेंडुलकर आनी ललित यादव हांणी दरेकी 1 विकेट घेतली। गोंयची दुसरी मॅच कर्नाटक पंगडा आड बँगलोरान 25 ते 28 ऑक्टोबर ह्या कालावधीन जातली। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। आनी इतल्यांनी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।